चोय ही सगळी सिवरेज गोवाची ही आख्खे अंबाजेसोन ती ही आख्खे अंबाजेसोन ही सिवरेज गोवाची हिचो हिंग हे नाल्लान सोडली आहा थंय हिंगा हेचोन ती तेज क्रॉस जाले आनी थिंग मागीर लोकांच्या शेतां गेल्या सगळी हिचो ही हिंकून गू आहा सगलो ही गोवा सिवरेज ह्या नाल्लान सोडली आहा आनी हिचो हेचोन एशी मागीर सारकी शेतां वयता हिचोय ही हिंगा मागीर सगळी शेतां हिंगा ही सगळी शेतां हिचो ही सिवरेज हिंग रावपा जायना उबो कोणाकूय तर दिसता हो व्हिडिओ रॉंग आहा म्हणून त्या मनशांनी हिंग वास घेवपाचो केसो येता तो चोया हिंगा घाणीचो गोवा वास येता सारको. हें आमगे फातोर्डा डेव्हलपमेंट. आमगेलो जो पॉलिटिशियन आहा तो म्हणटा हें आमगेलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन ही सगळी सिवरेज गोवाची. हे भाशेन खूंय चोयलां आमगे गोंयांत कोणें चोयलां खुंयचे पॉलिटिशियनान चोयलां हे भाशेन गोवा सिवरेज नल्लान सोण हिचो हिंगा शेतां वयता हिचो हिंगा हे आमगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन मडगांवां हें सॉरी फातोर्डा हें हें दाखोवपाक कारण कितें आमगे फातोर्डा पॉलिटिशियन आहा तो म्हणटा एसपीडे भितोयली गार्बेज तर आयज दीस भितर 6 वरां मद तर काणाय जाल्यार तो म्हणटा आपूण 6 वरां मदें आपूण काडटलो कौन्सिलरांक घेवन आनी ती एसपीडीन तूं गार्बेज आहा ती आमगे एमएलए लागोना ती तेंगे चेअरमॅन आहा एसपीडेचो चेअरमॅन आहा तो तोच चोयतलो ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी तो तेंगे गार्बेज होताय होनाय ती तेंगे चेअरमॅन चोयतलो एसपीडेचो. हांव म्हणटा आमगे पॉलिटिशियनान हें चोवपा जाय ही सिवरेज चोय गोवा सोडो आहा ती हें चोय हें चोय हिंग सगळे लोकांची शेतां बितां पिड्यार जालें हिंग सोण हें चोय हें हिंगसोन ती मागीर रिवरां वयता हें सिवरेज सगळी हें चोय हें प्रॉब्लम सॉल्व कर कौन्सिलरां घे. आनी 15 वर्सां जालीं सगळे त्योच खबरो फोटिंगपणाच्यो डेव्हलपमेंट कांय ना. ही सिवरेज चोय हुंय ना दिसत म्हाका गोंया हे भाशेन गोवा उदक हे भाशेन सोडलें नल्लांक हें चोय चोय सगळे चोय आमगे गोंयकार हें चोय वदांनी हिंगा आमगे फातोर्डा लोकांनी हिंगा शेत रोयलो ना ही सिवरेज सगळी चोय शेतां वचना. काल पयर आमगे फातोर्डा भावांनी प्रेसाचेर सांगलेलें शेत रोवपा मेळनाय म्हूण पांयेंक तेंगे पिड्यार जाताय खूंय पांये डिजीज जावन आनी हें चोय सिवरेजाचें हें काडपा हिंगा टँकर हाडून दवरलो आहा. हें चोय हें आतां दिसा काम बंद आहा हें राती ओपन करतले आनी हिंगा पोतून हिंगा शेतां सोण वयतले. हें चोय हें आमगे फातोर्डा डेव्हलपमेंट. ते एसपीडीन तुला गार्बेज काडूंक वचना काय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तुली हे फातोर्डा भायर पड कितें आहा हें फातोर्डा एसपीडे भायर पड हें कितें लागोता हें काड हो पॉलिटिशियन आहा तो आमगेलो हें प्रॉब्लम सॉल्व कर. हे जायते आमगे इस्कुला भुरगीं भुरगीं वयताय चलोन आनी हेचो हिंग सिवरेज भायर सोता म्हूण हेजेर शिमीट घालून दवरला. हें चोय हें आमगे फातोर्डा डेव्हलपमेंट. आं हें चोय चोय शिमीट गायला ही सगळी गू चोय हिंग फ्लोट जातालो आतां तो हिंकून भितर गायला. हें आमगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. हें आमगेले फातोर्डाचें डेव्हलपमेंट 15 वर्सांचें 15 वर्सां जालें अजून हो गोवा प्रॉब्लम सॉल्व जायना. म्हाका दिसता हेजेर कोण कित्याक उलयना फातोर्डाचो हेजे विटामीन एम कोणा मेळ्ळो आहा तेका लागून हेजेर कित्याक एक्शन जायना. आयज एसपीडेचे गार्बेज होना म्हूण इमिजिएटली प्रेस दिन सांगिल्लें 6 वरां मद टायम दिन आम काडटले म्हूण ना जाल्यार पॉलिटिशियनान सांगिल्लें हें कित्याक प्रॉब्लम सॉल्व जायना. हें आमगे गोंयकारान चिंतपाचें कित्याक जायना तें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.